नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या ह्या बुलेटिनान हांव प्रणिता प्रताप रेडकर तुमकां येवकार दिता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। गान सम्राज्ञी भारतरत्न लता मंगेशकर संवसाराक अंतरली। पिरायेच्या 92व्या वर्सा कोविडाक लागून। सांजे 6:30 वरांचेर शिवाजी पार्क दादर जातले निमाणे संस्कार। निमाणे दर्शनाक लोकांची गर्दी। लता दीदी गेल्ल्यान 2 दीस राष्ट्रीय जाल्यार 3 दीस गोंयान पायटले दुखवटो। लता दीदीक साबार लोकांनी सोशल मिडियाचेर ओपली आर्गां। प्रियंका गांधीचो मिशन गोवा सोमारा पणजे कुमारजुव्यां सयत हेर 2 मतदारसंघांनी भोवडी आनी प्रचार। गान सम्राज्ञी भारतरत्न आनी पुराय जगाचो आवाज आयज शांत जालो। लता मंगेशकरान आयतारा निमाणो स्वास घेतलो। कोविडा कडेन झुजतना लता दीदी हारली। ब्रीच कँडी हॉस्पिटलांत तिचेर उपचार चलतालो। फाटले कितलेशेच दीस उपचार केल्या उपरांत आयतारा सकाळी लता दीदीचेर उपचार जायना जालो। लता दीदीन 8:15 वरांचेर निमाणो स्वास घेतलो। आदी संजय राऊत आनी मागीर नितीन गडकरी हांणी ह्या घडणुके विशीं हॉस्पिटला भायर म्हायती दिली। देशान 2 दिसांचो राष्ट्रीय दुखवटो पाळपाचो निर्णय घेतिल्ल्याचें कळटा। गान सम्राज्ञी भारतरत्न लता मंगेशकर हांचे घर पुष्पाकुंज हांगसर 12:30 वरां पासून निमाणे दर्शनाक सुरवात जातली। आयज सांजे 6:30 वरांचेर मुंबय दादर शिवाजी पार्क हांगा निमाणे संस्कार जातले। गान सम्राज्ञी भारतरत्न लता मंगेशकर हांणी 25,000 परस चड पदां गायलीं। नामनेच्या गायकांनी कलाकारांनी तशेंच व्हडल्या राजकारण्यांनी तिका आर्गां ओपली। लता मंगेशकर ही भारतरत्न आशिल्ली। ह्या घडणुके खातीर भारतभर दुखाचें वातावरण तयार जालां आनी हाका लागून केंद्र सरकारान 2 दीस पुराय देशांत राष्ट्रीय दुखवटो जाहीर केला। भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, काँग्रेसीचो आदलो मुखेली राहुल गांधी, गोंयचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी भारताचे नामनेचे संगीतकार AR रहमान हांणी लता मंगेशकरांक ट्विटाच्या माध्यमांतल्यान आर्गां ओपल्यांत। भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचो हो ट्वीट। विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर सोमारा काँग्रेसीची ज्येश्ठ फुडारी प्रियंका गांधी एका दिसाच्या गोंय भेटीचेर येतली अशी माहिती गोंय प्रभारी P चिदंबरम हांणी दिल्या। सोमारा पणजे सांताक्रूज, कुमारजुव्यां आनी नुवें ह्या 4 मतदारसंघांत तिचो दौरो आसतलो। ह्या शिवाय पक्षाचे कार्यकर्ते तशेंच वेगवेगळ्या वाठारांतल्या बायलां कडेन तिच्यो खासा बसका आसतल्यो।
पणजे मतदारसंघात ती घराघरांनी वचून प्रचार करतली अशें चिदंबरम हांणी सांगलें। इतल्या मजगती काँग्रेसीच्या जाहीरनाम्यान गोंयच्या उदरगतीच्या हेतान फक्त 5 वर्सांच न्हय जाल्यार 2035 मेरेन वेगवेगळ्या म्हत्वाच्यो घोशणा केल्यात अशी म्हायती तांणी दिल्या। Next, I wish to announce that Srimati Priyanka Gandhi Vadra will visit Goa tomorrow. Her program will be distributed to you shortly. She will address meetings in 4 constituencies. She will do a house-to-house campaign in Panjim, and she will interact with various groups during the day. The 4 constituencies that she will visit and address meetings are Nuvem, Nevelin, Santa Cruz, and Kumbarjua. House-to-house campaign is in Panaji, and she will meet a number of groups for women and others at various points. The program is a 1-day program, and we request you to cover the program extensively. लता दिदी गेल्ल्यान पुराय संगीत सृष्टीन व्हड दूख पातळ्ळां। संगीत क्षेत्रांतले नामनेच्या लेखक, गायक आनी कवींनी गोमंतक टीव्ही कडेन उलोवन आपल्यो भावना व्यक्त केल्यात। घरातली एखादी व्यक्ती गेल्यानंतर तुम्हाला तुमची काय प्रतिक्रिया असं विचारल्यासारखं आहे जवळ, कारण अगदी जन्माला आल्यापासून माणसाच्या आयुष्यातल्या प्रत्येक भावावस्थांशी लताबाईंचं कुठलं ना कुठलं तरी गाणं निगडीत आहे। इतकं अफाट काम आणि तरी सुद्धा इतकं परिपूर्ण काम करणारा मला वाटतं एकमेव कलाकार म्हणजे भारतरत्न लता दिदी मंगेशकर आहेत। आणि सुदैवाने मला त्यांच्याबरोबर काही काम करण्याचं भाग्य मिळालं, काही त्यांच्यासमोर कविताही सादर करता आलं, तर मला असं वाटतं की हेच एक देवाने मला दिलेलं मोठं अवॉर्ड होतं खरं म्हणजे। आणि मी म्हटलं तसं की सगळं कुठल्याही महाकवीला सुद्धा सांगता येणार नाही की लताबाईंचं गाणं ऐकताना काय होतं किंवा आत्ता या क्षणी काय वाटतंय ते आपल्यामध्ये नाहीये तसं म्हणतोय आपण खरं, पण मला असं वाटतं की आपण त्यांना कायमसाठी कानामध्ये साठवून ठेवलेलं आहे। म्हणजे अगदी रेडिओ लागलेलं नसलं तरी सुद्धा रात्री झोपताना त्यांचं गाणं कानामध्ये वाजतं, इतके ते आपल्याशी निगडीत झालेले आहेत। आणि खरंच दैवी किंवा मिराकल आपण असे नुसते शब्द वापरतो, पण लता दिदींसारख्या विभूती अशा असतात की त्यांच्यामध्ये आपल्याला खरंच कळतं की दैवी म्हणजे काय असतं किंवा चमत्कार म्हणजे काय असतं। तर मला वाटत नाही की जगामध्ये पुन्हा अजून एखादी इतकी महान गायिका लता मंगेशकरांसारखी निर्माण होईल असं मला वाटत नाही। मला वाटतं देवाने एकदाच तो साचा बनवला आणि तो आज आपल्यामध्ये त्या नाही आहेत। संदीपजी, लता दीदींना भेटण्याचा कधी तुम्हाला योग आला का? आणि लता दीदी सोबतच्या काही आठवणी जर तुम्ही इकडे व्यक्त करू शकाल तर? हो, निश्चितच, कारण माझ्या सुदैवाने मला त्यांना भेटण्याचा योग आला होता। माझ्या कार्यक्रमाला दीनानाथ मंगेशकर रुग्णालयामध्ये दीनानाथांच्या पुण्यतिथीला जो कार्यक्रम होतो तर त्या कार्यक्रमाला आम्हाला कल्पना नसताना अवचितच एकदम दिदी समोर येऊन बसल्या होत्या। मी शंकर वैद्य सर, नायगावकर सर असे सगळे होतो आणि काहीच कल्पना नसताना अचानक दिदी समोर येऊन बसल्या होत्या। आयुष्यात कधी स्टेजवर बसल्यानंतर टेन्शन आलं नाही, पण त्यांना समोर बघितल्यानंतर असं वाटलं की अरे बापरे, साक्षात सरस्वती आपल्या समोर येऊन बसली आणि तिच्यासमोर आपण आता काय कविता ऐकवणार आहोत। गाऊनही मी म्हणतो काही कविता, ते कसं काय करणार आपण सगळं, मला तर काही खरोखरच कळतच नव्हतं। हॅलो, बोला। आणि हा सर बोला, तुमचा आवाज येतोय। पण मला असं वाटतं दिदींमध्ये एक रसिक सुद्धा इतका सजग रसिक होता त्यांच्यामध्ये आणि सगळ्याचा आनंद घेणारा एक रसिक त्यांच्यामध्ये होता। तर त्यांनी त्या कविता खूप आवडल्या आणि एका कवितेला वन्स मोर मिळाला। आयुष्यामध्ये वन्स मोर खूप मिळाले, पण इतक्या नाजूक आवाजातला किंबहुना असं जगातला असा एकमेव मधुर आवाज, त्या आवाजामध्ये वन्स मोर मिळणं ही खूप मोठी गोष्ट होती। आणि त्यानंतर अजून 22 जून नावाचा एक अप्रदर्शित चित्रपट होता ज्याच्यासाठी पंडित हृदयनाथ मंगेशकर यांनी संगीत दिलं होतं आणि मी
काही गाणी लिहिली होती आणि जी लता दीदींच्या आवाजामध्ये ध्वनिमुद्रितही झालेली होती. तो चित्रपट आला नाही, परंतु माझी अशी फार इच्छा आहे की ती गाणी तरी निदान रसिकांपर्यंत पोचवावी. कसा योग येतो बघूया. आयज सुमार 9:30 लता दिदी संवसाराक अंतरली. आमच्या वांगडा आसा गोमंतक टीव्हीचे संचालकीय संपादक राजू नाईक सर. सर सर लता दिदी आयज अंतरली ह्या संदर्भान तुमची 2 उतरां आमकां लता दिदी ह्यो गोंयच्यो आनी ताजे बद्दल आमकां सदांच तांचे बद्दल एक अभिमान आसता. लता दिदीन संगीत मळार कितलो वावर केला हाजी आमकां सगळ्यांक जाणविकाय आसा. आनी गोंय लता म्हणल्यावर आमकां एक आपुलकीची अशी भावना सदांच येताली. आनी तांचे गितांनी तांच्या आवाजान एक सगळे कितल्योश्यो पिळग्यो तांच्या आवाजान सामक्यो भारून गेल्ल्यो आमी पळयतात. म्हाका याद जाता एक दीस हांव आमच्या कार्यालयान बशिल्लो. ही जवळ जवळ 5 वर्सां पयलींची गजाल. अचानक म्हाका फोन आयलो की आपूण लता मंगेशकर उलयता. म्हाका म्हज्या आंगार सामको कांटो उबो रावलो. हांवें म्हणलें कितें? त्यो म्हणपा लता मंगेशकर आपूण उलयता. आनी जालें अशें की त्याच दिसा आमचे कडेन एक बातमी आयिल्ली मंगेशकर कुटुंबा संदर्भात. ती अशी की गोंयान सगळे जाणात की एन शिवदास हे लेखक देवळे खुली करा म्हूण चळवळ चलयतात. आनी त्या दिसा आमचे कडेन एक बातमी छापून आयिल्ली की एका देवळान गोंयच्या कांय लोक भितर घुसपाचे आसात आनी तातूंत भितर मंगेशकर कुटुंबातले कांय वांगडी आसतले. त्याच दिसा कोणे तरी म्हाका दिसता ती बातमी लता दिदीच्या कानार घाली आनी ताणी म्हाका फोन केलो. आनी ताणी म्हाका फोन करून सांगलें की ही बातमी आपल्याक कोणें धाडल्यार आपणें वाचलें आनी आपूण तुमकां खुलासो करूं सोदता की अशे तरेचे खंयच्याच देवळान भितर घुसून आमकां त्या संदर्भात कसलीच चळवळ करपाची ना आनी आपल्या कुटुंबातलो खंयचोच वांगडी अशा चळवळीन वांटेकार जावचो ना. कोणे तरी चुकून एखादी ती बातमी कोणाच्या कानार घाली आसतली आनी ती बातमी आयली आसतली अशें म्हणलें. आनीक लता दिदीन सांगलें की एकदां अशें जाल्लें की आशा भोसले एका गोंयच्या देवळान गेल्ली. तिका गर्भकुडीन वचपाचें आशिल्लें पूण तिका वचपाक दिलें ना म्हूण मातसो त्या संदर्भात थंय कितें तरी वाद जाल्लो. पूण ती म्हणटा की मागीर आशा दिदीक लोकांनी समजावून सांगलें की कोणाकच गर्भकुडीन वचपाक मेळना. आनी ताजे नंतर तो वाद मिटलो आनी तेणी सांगलें की आमकां ह्या सगळ्या देवा बद्दल श्रद्धा आसा, आमच्यो भावना आसात आनी आमी तांच्या संदर्भात गितां गायतात. आपूण गोंयच्या सगळ्या देवाच्या संदर्भात आपल्या मनान पूर्ण आदर आनीक श्रद्धेची भावना आसा. आमकां अशें देवळान घुसून असलें कांय करपाचें ना. आमच्या मनान तो देव आसा. ताजे नंतर तुमकां सांगता बरे 6 म्हयने लता दिदी म्हणजे सतत फोनाचेर संपर्कान आसताले. एक दीस ताणें म्हाका अचानक परत फोन केलो. तांकां एका क्रिकेट खेळगड्याचो फोटो जाय आशिल्लो आनी आमच्या पेपरार मुंबयच्या आमच्या आवृत्तीन तो छापून आयिल्लो. म्हणटकीर हांवें त्या दिसा आमच्या मुंबयच्या कार्यालया कडेन कॉन्टॅक्ट करून तो फोटो मेळयलो. त्या फोटोची एक बरी प्रत काडली, फ्रेमीन घालपाक लायली आनी त्याच दिसा सान मेरेन आमी लता दिदीच्या घरा तो क्रिकेटराचो फोटो पावयलो. आनी ताजे नंतर परत म्हाका लता दिदीचो फोन आयलो की आपूण जाणें फ्रेम हाडली ताका आपूण मेळूंक पावली ना पूण फोटो आपल्याक मेळ्ळो आनी तो फोटो इतलो बरो आपल्याक आवडलो की आपूण ती फ्रेम तशाच तशी बरी आपल्या भायल्या कुडीन दवरपाची आसा. आनी ताजे नंतर 6 म्हयने हांवें तुमकां म्हणलें तशें 6 म्हयने लता दिदी सामक्यो संपर्कान आसताल्यो. केन्नाय हांवें फोन केल्यार फोन घेताल्यो. एक दीस तर हांवें तांकां सहज म्हणलें की महिला दिसा तुमचे हांव मुलाखती घेता आनी तांच्या हांवें एक 2 मिनटांची एक ल्हान मुलाखती घेवन आमी ती छापिल्ली. आतां उरल्यात त्यो फकत अशे तरेचे यादी. हांव तांकां गोंयान त्यो आयिल्ले कडेन चतुरंगान तांचो भोवमान केल्लो गोंयान तेन्ना तांकां मेळिल्लो हांव. पूण तितलीच ती ल्हानशी याद. तसो तांकां दीर्घ असो हांव मेळूंक शकलो ना पूण तांच्यो त्यो गेले तरी तांचें संगीत, तांचे आवाज, तांची पदां सदांच आमच्या कानार आसतलीं. आमचीच न्ही तर फुडल्या पिळग्यांक सुद्दां लता दिदींचो आवाज प्रेरणा दीत रावतलो. तांकां म्हजें नमन. देव बरें करूं सर. ह्याच संदर्भान म्हाका आनी एक प्रश्न आहा तुमकां. लता दिदीचें तुमचें आवडटें खंयचें एक गीत जर तुमी हांगा सद्या सांगलें जाल्यार? म्हाका एकदम म्हणपाक जावचें ना पूण तुमकां सांगता आत्तां हांव लता दिदीची सगळीं पदां घेवन बशिल्लो. आंधी सिनेमांतली तिजी सगळीं पदां म्हाका खूब आवडटात आनी हांव ती परत आयकतां. लता दिदी आनी गुलजार हांचें कॉम्बिनेशन खूब बरें आसतालें, सुंदर.
धन्यवाद धन्यवाद. देव बरें करूं सर. आता वेळ जाला एक ल्हानसो विसो घेवपाचो. फुडल्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. गोमंतक टीव्हीच्या ह्या बुलेटिनात तुमकां परत एकदा येवकार. आता वळूया फुडल्या खबरांकडेन. महान गायिका भारतरत्न लता मंगेशकर संवसाराक अंतरली अशें देशभर कळटकीर तशेंच तांच्या मंगेशी जल्मगांवांत दुख्खाची शांतिकाय पातळ्ळ्या. मेरी आवाज ही पहचान है ही लता दिदींची समर्पक ओळख आशिल्ली. गोंयचें आनी तिचें नातें खूब खास आसलें. गोंयचीं देवळां, गोंयचें नुस्तें, तातूंत मुड्डोशी आनी बांगडे लता दिदीक खूब आवडटाले. लता मंगेशकर दर वर्सा कुटुंबा सयत गोंयांत येवन मंगेशी देवळांत दर्शन घेताली. गोमंतकीय मराठी आनी कोंकणी ह्या दोनूय भाशेंचेर तिचो मोग आसलो. लता दिदींच्या बापायन संगीताची सुरवात मंगेशींतल्यानूच केल्ली. लता दिदीच्या मंगेशी आशिल्ल्या घरादेगेक आशिल्ल्या शेजाऱ्यान अरविंद मंगेशकर हाणें दिदीक आर्गां ओंपली. पयलींचे खिणाची याद करून दिली. आमचे मंगेशीत लता दिदीचो जो एक हें आशिल्लो नांवाचो तो आमकां खूब तेचो अभिमान आसा. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें ती हांगासर मंगेशी येयले उपरांत तिका हांगच्या गांवच्या लोकांची खूब हें आसा म्हणजे माया आसा तिका की तिणी सगळ्यांची ती हांगासर विचारपूस करताली. आनी दुसरी गोश्ट तिका लागून हांगासरले जे ट्युरिस्ट लोक जे येतात ते सुद्दां हांगासर येयले उपरांत हांगासरले जे लोक गांवचे जो कितें धंदो करतात तांकां खूब फायदो जातालो. कित्याक तांकां वेपार खपताले कितें तेंचे फुलां बिलां फुलकारां बिलकारां तांकां खूब गिरायक जातालें आनी तांकां खूब ते हें मेळटालें. आनी मंगेशचें नांव आशिल्ल्या कारणान तिका खूब म्हत्व आशिल्लें अशें जालां. तेन्ना आतां कितें आसा आतां तिच्या म्हणजे तिगेले गाण्याचो हो प्रोग्राम हांगासर चडसो गोंयांत चडसो जायनाशिल्लो. केन्नाय चुकून जाल्यार थंय आमचे लोक कोण पावनाशिल्ले. आमी हांगासर उरल्या कारणान आमी तितके प्रोग्रामाक पावूंक शकनाशिल्ले. पूण जे भायले लोक येताले ते लोक सगळे ते गाण्याक बिण्याक प्रोग्राम तेंगडे आसताले आनी तांकां तेंची आवड जाताली. त्या खातीर तेजें नांव सुद्दां खबर ना म्हणजे परदेशांत सुद्दां तेंचें नांव तेंगेलें खूब वाडलेलें आसा. आनी त्या नांवा खातीर तांकां सगळे परदेशी लोक सगळे वळखतात. आनी त्या नांवाचेरूच आमकां हांगासर सुद्दां ह्या मंगेशी सुद्दां येवपाक ते इतके ट्युरिस्ट लोक हांगा येता की त्या नांवाचेर ते लोक हांगा येतात देवाक भेट दिवपाक. खंयचे हेजेर मंगेशी लता दिदीचे मंगेशकर ह्या नांवाचे सदराकाल ते हांगासर देवाक भेट दिवपाक येतात. आनी ते हांगा येयले उपरांत हांगासर सगळ्या शेजारी हे सदरकारांनी हांगासर आसता तेंचें घर आमच्या शेजारा आशिल्लें. ते शेजरा घर आशिल्लें तें आतां सद्या मोडलेलें आसा. तेंची 2 घरां हांगा आशिल्लीं शेजराक. एक तेंचे हांगासर आशिल्लें एक थंय व्हल जें बांदलां देवस्थानाचो त्या देवस्थानाच्या व्हलाक थंय आशिल्लें. तें घर मोडून तांकां दुसरें घर बांदून दिलें. आनी हें जुनें एक हांगासर आमच्या शेजराचें घर आशिल्लें तें पयलींचें तेंचें तें आतां मोडलेलें आसा. आतां थंय कोण लावयना म्हणजे मोडलां तें मोडलें म्हणटा तें सोडलें. कारण तेंची मंडळी ती वयल्या घरांत आसा. नवीन जें देवस्थानान बांदून दिलां तितूंत आसा. तें शेजारी हे सदाकाळ आमकां तेमकां जास्त म्हत्व. आनी दुसरो तेजो बापूय जो आसा दिनानाथ मंगेशकर तो आमच्या घरांत जल्मल्लो म्हणून आमकां चड तेचो इंट्रस्ट. त्या खातीर आमकां तेंचें नातें हें आसा. एक महान गायिका लता मंगेशकर आयज संवसाराक अंतरली. पुराय देश सध्या दुख्खान आसा. नामनेचे संगीत कलाकार तशेंच फिल्माच्या मळार वावुरपी आनी राजकीय मळावयल्या लोकांनी लता दिदीक आर्गां ओंपल्या. यादींतली लता दिदी आनी तांच्यो सुखदिण्यो यादी तुमच्या मुखार प्रतिक्रियेच्या रुपान दर्शायतात. Famous singer, artist, Srimati Lata Mangeshkar, who is a distinguished citizen of Goa. She was a Bharat Ratna awardee and deserved much more. And the people of India gave her in abundance their love and affection. She
We are very, very sad that she passed away. Later in the day, the Goa Pradesh Congress Committee's executive and leaders will formally meet to pass a formal condolence resolution. But I wish to begin this press conference by expressing our deep sadness and grief on the passing away of Srimati Lata Mangeshkar. India sang through her, and we Goans are particularly proud that this land produced a gem like Lata Mangeshkar. So today, when we are in the midst of this election propaganda and release of this manifesto and all, this news has come as a shocker to us, and we express our deep sense of sorrow at the passing away of Lata Mangeshkar. लता दीदींचं नसणं कायम चलत राहील, मात्र त्यांची गाणी सदैव त्यांची आठवण देत राहतील. मी लता दीदींना भावपूर्ण श्रद्धांजली या ठिकाणी अर्पण करतो. या दुःखद प्रसंगामध्ये मी आणि संपूर्ण महाराष्ट्र मंगेशकर कुटुंबियांच्या सोबत आहोत. आम्ही सर्वजण त्यांच्या दुःखात सहभागी आहोत. मला मगाशी एक माहिती मिळाली की स्वतः राज्याचे मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे साहेबांनी भारतरत्न लता मंगेशकर यांच्या शासकीय इतमामात अंत्यसंस्कार करण्याच्या सूचना देखील दिलेल्या आहेत. आणि संपूर्ण देशाच्या पातळीवर 2 ते 3 दिवस दुखवटा पण जाहीर करण्यात आलेला आहे, अशा प्रकारची बातमी मला समजलेली आहे. परंतु खरोखरीच जोपर्यंत चंद्र आणि सूर्य हे आहेत तोपर्यंत लता दीदींची गाणी हे जग, हा भारत देश आणि हा महाराष्ट्र पुढं अनेक पिढ्या ऐकतच राहणार आहे, ह्याच्याबद्दल कुणाच्याही मनामध्ये तीळमात्र शंका नाही. लता मंगेशकर जी का निधन देश को रुलाया है. वो भारत रत्न थी, हमारे सबके दिलों में बसती थी. दुनिया में भारत का नाम रोशन करने में वो एक प्रमुख कलाकार थी. उनके जाने का सबको बहुत दुख होता है. वो देशभक्त भी थी. उनको हमारी विनम्र श्रद्धांजलि हमेशा याद रहेगी. लता और हमारे साथ रहेगी उनके संगीत से. गान सम्राज्ञी लता मंगेशकर यांचं आज दुःखद निधन झालेलं आहे. त्यांच्या निधनाची आज सकाळीच माहिती मिळाल्यानंतर मनामध्ये अतिशय दुःखाची भावना ही सर्वांच्याच मनामध्ये आहे. खरं म्हणजे लता दीदींच्या निधनामुळे आज संगीताचे सूर हरपले आहेत. संगीताचा आवाज लोपला आहे. प्रत्येक जण आज निशब्द झालेला आहे की त्यांच्या निधनावर काय प्रतिक्रिया द्यावी, हा प्रत्येकाच्या मनामध्ये एक फार मोठं प्रश्नचिन्ह आहे. विश्वासच बसत नाही अशा त्या सर्वांच्या जीवनाशी समरस झालेल्या अशा गायिका आज होऊन गेल्या. देशासाठी राष्ट्रीय पातळीवर, आंतरराष्ट्रीय पातळीवर त्यांच्याबद्दल खूप एक अभिमानाची भावना होती. उत्तम कलावंत, उत्तम गायिका म्हणून ज्यांनी नावलौकिक आपल्या मेहनतीने कमावला होता, अशा लता दीदी आपल्यातून जाणं ही खरोखरच सर्वांसाठी अतिशय दुःखद बाब आहे. लता मंगेशकर या आमच्या देशाचा अभिमान होत्या. संपूर्ण विश्वामध्ये त्यांनी संगीताच्या आणि त्यांच्या गायनाच्या माध्यमातून आपल्या देशाची प्रतिष्ठा, आन बान आणि सन्मान हा सर्वोच्च कोटीवर पोहोचवलेला होता. असं म्हटलं जायचं की लता मंगेशकर हे जगातलं 7वं आश्चर्य आहे. याचं कारण असं की त्यांचा आवाज हा असा होता की त्याला आम्ही कधी विसरू शकत नाही. आणि त्यामुळे वयाच्या 75 आणि 80 वर्षी देखील त्यांनी जो आवाज दिला होता तो 22 वर्षाच्या तरुणीसारखा वाटत होता.
त्यामुळे त्यांचं एक असामान्य असं एक आश्चर्य होतं त्यांचा आवाज म्हणजे, आणि म्हणून हे 7वं जगातलं आश्चर्य असं म्हणलं जायचं. त्यांच्या जाण्यामुळे आमच्या सगळ्यांवर खूप मोठा आघात झालेला आहे. सगळ्या याच्यात महाराष्ट्राच्या मराठी संस्कृतीशी, मराठी इतिहासाशी, छत्रपती शिवाजी महाराज, स्वातंत्र्यवीर सावरकर या सगळ्यांच्या साहित्याशी, इतिहासाशी त्यांचा जिवंत संबंध होता आणि आमच्या सगळ्यांशी त्यांचा जिव्हाळ्याचा संबंध होता. त्यामुळे एक आधार आमचा सगळा गेलेला आहे. त्यांच्या परिवाराही खूप मोठा आघात झालेला आहे. परमेश्वर हे दुःख सहन करण्याची ताकद त्यांच्या परिवाराला देव ही ईश्वरचरणी प्रार्थना. आपल्यासोबतची एखादी आठवण लता दिदींनी ज्यावेळी वरळी बांद्रा सीलिंग प्रोजेक्टचं भूमिपूजन झालं होतं, स्वर्गीय बाळासाहेब ठाकरे, प्रमोद महाजन त्यावेळी उपस्थित होते. त्यावेळी सावरकरांचं जे गीत होतं, सागरा प्राण तळमळला, ते गीत त्या ठिकाणी हृदयनाथ मंगेशकर आणि मंगेशकर परिवारांनी गायलं होतं. त्यावेळी लता मंगेशकरांनी त्याबद्दल खूप आनंद व्यक्त केला होता, कारण स्वातंत्र्यवीर सावरकरांच्या प्रती त्यांच्या मनात असीम श्रद्धा होती. त्यामुळे मी त्यांच्याकडे वेळोवेळी अनेक वेळा गेलो. नागपूरला खूप सुरुवातीला 1962 साली त्यांच्या कार्यक्रमात गोंधळ झाल्यापासून त्या नागपूरला येत नव्हत्या, पण मी त्यांच्या मागे लागलो. नागपूरला त्यांना आम्ही नेलं, त्यांचा मोठा सत्कार केला आणि त्या नागपूरला पहिल्यांदा आल्या. त्यामुळे एकंदरीत त्यांच्याशी पारिवारिक संबंधही होता. त्यामुळे त्यांची जाणे म्हणजे पारिवारिक हानी अशाच प्रकारची भावना आहे. परमेश्वर त्यांना त्यांच्या आत्म्याला शांती देऊ. त्यांना देशाबद्दल, देशाच्या संस्कृतीबद्दल, इतिहासाबद्दल, वीर सैनिकांबद्दल खूप अभिमान होता. ए मेरे वतन के लोग हो हे त्यांचं गीत त्यांनी मोदीजींच्या उपस्थितीत गायलं होतं आणि म्हणून हे गीत तर आम्ही आयुष्यात विसरू शकत नाही. अंगावर रोमांच उभं करणारा आहे. लता मंगेशकर हा एक भविष्याचा आमच्या सगळ्यांकरता एक प्रेरणादायी इतिहास आहे. त्या जरी भूतकाळात गेल्या असल्या तरी त्यांचा आवाज, त्यांनी गायलेली गाणी आणि त्यांचं व्यक्तित्व आम्ही कधी विसरू शकतो. लता मंगेशकर जी के निधन से एक संगीत का युग समाप्त हुआ. लता जी ने अपनी आवाज़ से भारत की पहचान बनाई थी पूरे विश्व में. मैं उनके पूरे परिवार, उनके प्रशंसक को संवेदना व्यक्त करता हूँ और ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि उस सबको इस सहन की शक्ति दे. मेरी मुलाकात कई दफ़े हुई थी उनसे और उन्होंने एक दफ़े बहुत साल, करीब 25 साल पहले मुझे आशीर्वाद भी दिया था. आज मेरे लिए भी एक व्यक्तिगत रूप से बहुत दुख का दिन है. लता दीदी गेल्या म्हणजे भारताचा आवाज गेला. लता दीदी गेले म्हणजे शब्दांना लागलेला सूर गेला, आयुष्यामधला नाद लय गेला. लता दीदी आपल्यातनं गेल्या. येणाऱ्या पिढ्या तर करतीलच, मागच्या पिढ्यांनी त्यांचा अनुभव घेतलाच. पण एक नक्की, जोपर्यंत चंद्र सूर्य आहे लता दीदींना आम्ही विसरू शकत नाही. आमच्या आयुष्यातला प्रत्येक क्षण हा अविस्मरणीय, सुखाचा दुःखाचा कुठलाही असो, ह्या करण्यामधला आवाज हा लता दीदींचा होता. आता आयुष्य तर चालेल, पण ते एका अर्थाने लता दीदींविना चालेल. याचा अर्थ बेसुर आयुष्य जगण्याची ही आमच्यावर नियतीने क्रूर चेष्टा केली असंच मी म्हणेन. कौन से शब्द लाके बताऊं, कहां से लाऊं, किस भाषा से लाऊं कि जिससे मैं आपसे कह सकूं कि ये इज्जत जो मुझे मिली है इस हॉल में और इस स्टेज पे, मैंने जिंदगी में पहली बार भी अवार्ड लिया था जंजीर का, इसी में लिया था, हजारों बार. लेकिन वो सारे अवार्ड एक तरफ, वो जितने मिले हैं मुझे अपनी जिंदगी में वो बहुत मिले हैं, ये एक अवार्ड सब पे भारी. लता जी के परिवार से मुझे अवार्ड मिले, तो मुझे तो विश्वास ही नहीं आता. हम तो फैन नहीं हैं, पुजारी हैं. एक बात दुनिया में मानी जाती है कि परफेक्शन एक ऐसी चीज है जिसके आप पीछे जा सकते हैं और जितना आप उसका पीछा करेंगे उतने आप अच्छे हो जाएंगे अपने काम में. लेकिन परफेक्शन तक थोड़ी पहुंचता है कोई. जो लोग ये बात मानते हैं उन्होंने शायद लता जी को समझ ली. परफेक्शन पॉसिबल है, परफेक्शन अचीव किया जा सकता है.
इसकी जिंदा मिसाल ये है। अब ये लोग एक तरफ नेगेटिव तरीके से है, एक तरफ पॉजिटिव तरीके से बताता हूँ। एक तरफ हमारी तरफ कहावत है कि लंका में सिर्फ रावण नहीं सब 52 गजते थे, वैसे ही पॉजिटिव साइड में ये बात मंगेशकर परिवार के बारे में कही जा सकती है कि हर इंसान इस परिवार का जो है वो एक टैलेंट का पर्सोनिफिकेशन। किन माँ बाप ने इन्हें जन्म दिया है, सोचिए कैसा आशीर्वाद है इन लोगों को कि मतलब सोच नहीं सकते हम हिंदुस्तान की म्यूजिक के बारे में बगैर इन लोग के बारे में सोचे। और इस घराने से, इन लोगों से आपको आपकी राइटिंग के लिए, आपके गीतों के लिए कोई इनाम मिले, कोई अवार्ड मिले, और उसके आगे क्या? मुझे याद है, शायद लोग नहीं जानते कि लता जी का मेरी लाइफ में एज अ सॉन्ग राइटर कॉन्ट्रीब्यूशन क्या है। ये बात मुझे भी कुछ दिनों बाद पता चली थी, फौरन नहीं मालूम हुई थी। मैं तो स्क्रिप्ट राइटर था, तो एक दिन सुबह सुबह यश चोपड़ा साहब, जिनके लिए मैंने दीवार, त्रिशूल लिखी हुई थी, काला पत्थर, वो सुबह सुबह मेरे घर आए और कहले भाई मैं एक पिक्चर बना रहा हूँ सिलसिला, और तुम उसके गाने लिख दो। मैं शायरी करता था, छपवाता नहीं था। कुछ 4, 5, 6 लोग थे जिन्हें मालूम था कि मैं पोइट्री भी लिखता हूँ, और वो मैं सिर्फ अपने पास ही रखता था, किसी मैगजीन में भी कभी नहीं छपा। उन जिन लोगों ने सुनी थी मेरी पोइट्री, उनमें यश चोपड़ा साहब भी थे। तो मैंने कहा कि मैं नहीं लिखना चाहता हूँ, मुझे गीत नहीं लिखने हैं, मैं तो मैं अपने लिए करता हूँ पोइट्री, मैं तो स्क्रिप्ट लिखता हूँ, वो काफ़ी है। मगर वो मेरे पीछे ही पड़ गए, उन्होंने लिखवा ही लिया मुझसे। ये मेरे पीछे क्यों पड़े? इसलिए कि मैंने कहा कि मैं इतना प्राइज लूँगा और मेरा यूँ काम होगा और मैं तब आऊँगा और तब। सारी मैंने कोशिशें की कि मुझसे नाराज़ हो जाए, वो हुए नहीं। ये बात मुझे बहुत बाद में पता चली कि यश चोपड़ा साहब ने मुझे इतना पीछे पड़ के लिखवाया क्यों। एक तो खैर उन्हें भी सेंस था पोइट्री का, कोई शक नहीं है, वो जानते थे, जबान जानते थे, और साहिर साहब से लिखवाते थे। साहिर साहब बीमार थे, नहीं लिख सकते। हुआ ये कि लता जी को दीदी कहते थे, लता जी के पास गए, ये बात मुझे बाद में मालूम हुई, और पूछा कि दीदी वो साहिर साहब तो नहीं है, मैं किससे लिखवाऊँ, और फिल्म में मुझे चाहिए पोइट्री, ऐसे गीत हूँ। तो लता जी ने कहा कि मेरी एक दोस्त है पद्मा, उसने जावेद साहब की गज़लें सुनी हुई हैं और नज़में सुनी हुई हैं, वो तारीफ करती हुई तो खुद बहुत अच्छी पोइट है, तो तुम्हारे तो अच्छे रिलेशन, तुम और किसी से मत लिखवाना, उन्हीं से लिखो। तो ये मुझे जो पहली बार गाना लिखने की वजह थी, उसके पीछे छुपी हुई लता जी थी। अच्छा, मुझे उन्होंने नहीं बताया, वरना मैं तो थोड़े पैसे और मांग लेता। एक ऐसी आवाज जिसे सही मानों में वॉइस ऑफ द मिलेनियम कहा जाना चाहिए। मैं कैसे परिचय दूं उनका, जबकि सुर, ताल, संगीत सब उन्हीं के नाम से शुरू होता है और उन्हीं के नाम से खत्म हो जाता है। मैं कैसे परिचय दूं उनका जिन्होंने विश्व भर में अनगिनत खिताब पाए हैं, अनगिनत रिकॉर्ड्स कायम किए हैं। इस अमूल्य रत्न का मूल्य कैसे किया जाए। पड़ोसी मुल्क के लोग जब कभी हमसे मिलते हैं तो कहा करते हैं कि हमारे पास वो सब कुछ है जो आपके पास भारत में है, बस 2 चीजें नहीं हैं, ताजमहल और लता मंगेशकर। संगीत के सुरों और परमात्मा के बीच एक बहुत ही अद्भुत और विचित्र बंधन है, और यदि कोई ऐसी डोर है या कोई ऐसा तार है जो मनुष्य की आत्मा को परमात्मा के साथ बांधता है, जोड़ता है, तो उस डोर, उस तार का नाम है लता मंगेशकर। मला जर कोणी विचारलं आकाशात देव आहे का, तुम्ही सांगेन मला माहिती नाही। मला माहिती आहे की ह्या आकाशामध्ये
सूर्य आहे, चंद्र आहे आणि लताचा स्वर आहे. दिवस रात्र कुठली अशी वेळ नाही, कुठला क्षण नाही की लताचा स्वर या जगात कुठून तरी कुठेतरी जात येत असतो. इतनी बड़ी कलाकार, पूरा सरस्वती जी का पूरा वरदान उनके ऊपर. जैसे गीत तो इतना अच्छा गाती हैं, उसके अलावा जब बातें भी करती हैं तो ऐसा लगता है कि इतनी मधुर आवाज़, इतने ऐसे एक कलाकार इतने अच्छे अच्छे गाने गाए हैं पूरे उनके करियर में. मेरा सौभाग्य है कि ऐसे एक व्यक्ति ने मेरे लिए, मैंने भी 200 पिक्चर से ज़्यादा काम किया है इस फिल्म इंडस्ट्री में. उसमें जितने भी हिट पिक्चर्स थे, जो हिट ना होने पर भी उन्होंने कितना गाना मेरे गाया है. तो ये मेरा सौभाग्य है कि ऐसे एक कलाकार के संगीत, जो गीत जो उन्होंने गाया, उसके ऊपर मेरा परफॉर्म करने का अवसर मिला. आता घेऊया एक लहानसो विसव. फुडल्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां परत एकदा येवकार. आता वळूया फुडल्या खबरांकडेन. गोयचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आणि महाराष्ट्राचे आदले मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस तशेंच भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी आयतारा भारतरत्न गान सामंती लता मंगेशकर हिचे मुंबय वचून निमाणे दर्शन घेतले. लता दिदीची कूड प्रभुकुंज ह्या तिच्या घरांतल्यान एका व्हडा अंतयात्रेत शिवाजी पार्क हांगा सांजेर पावली. गोंयच्यान गेल्ल्या दोतोर प्रमोद सावंत आनी देवेंद्र फडणवीस तशेंच सदानंद शेट तानावडे हांणी अंतयात्रेंत वांटो घेतलो. उसरा सांजे विस्वाचो सूर म्हण वळखता वता ती लता दिदी पंचतत्वां विलीन जाली. काँग्रेसीचे राष्ट्रीय सरचिटणीस राहुल गांधी गोंयकारांक फटीची आश्वासनां दितात जाल्यार गोंयांत पश्चिम बंगाल आनी दिल्ली सावन आयिल्ले राजकीय पक्ष पोकी आश्वासनां दिवपाक लागल्यात असो आरोप भाजपाचे गोंय प्रभारी देवेंद्र फडणवीस हांणी केला. इतल्या मजगती शिवोलेन सगळ्यांत चड म्हळ्यार वट्ट 13 उमेदवार ह्या फावट विधानसभा वेंचणुके खातीर उबे रावल्यात. मात तांच्यान जिखपाची ताक ना अशें भाजपाचे शिवोलेचे उमेदवार दयानंद मांद्रेकर हांणी म्हणलां. ह्या मतदारसंघात इलेक्शन कशें जिखूंक जाय आनी शिवोले मतदारसंघाच्या लोकांकूय खबर आहा की आमी कोणाक निवडून हाडूंक जाय ताका. कांय हरकत ना. पयल्या वक्त्यान सांगलें की ह्या इलेक्शनाक रिकॉर्ड ब्रेक म्हणजे सगळ्या पेक्षा हायेस्ट कॅन्डिडेट खंय आहा जाल्यार शिवोले मतदारसंघान आहा. 13 कॅन्डिडेट. आता ह्या 13 मदीं कोण आपले नसीब आजमावतलो हें कळटलें येणाऱ्या काळात. डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीन आमकां अभिमान आहा. कोण कोण कितें येता कितें हें करता. आमची सगळ्यांत ज्येश्ठ पार्टी काँग्रेस पार्टी, ह्या पार्टीची परिस्थिती कितकी वायट जाल्या खबर आहा तुमकां. तांकां फाल्यां जे आज उमेदवार आहा ह्या उमेदवारांक निवडून येयले किंवा निवडून येवंक ना आनी कदाचित ते निवडून जर येयले म्हाका खबर ना ते कितके निवडून येतले. पुणून निवडून येयात किंवा तुमी न येयात तेंचे कडसून एफिडेवीट घेतले वयता, शपथ घेतले वयता की फुडली 5 वर्सां तुमी पार्टी सोडून वचपाचे ना म्हणून. राज्य चालवायचं आणि वसुलीचा धंदा करायचा आहे. हा जो काही फरक आहे हा आपल्या सगळ्यांना समजून घ्यावा लागेल आणि इतरांनाही समजवावं लागेल. आज खरं म्हणजे गोव्यामध्ये अनेक पक्ष आले, काही बंगालचे पक्ष आले, दिल्लीचा पक्ष आला आणि हे सगळे गोव्यात येऊन इतक्या वेगवेगळ्या प्रकारच्या घोषणा करतात. आता काल राहुल गांधी आले होते आणि राहुल गांधी म्हणाले आम्ही न्याय स्कीम देणार आणि आम्ही 70,000 रुपये देणार का 60,000 रुपये देणार काहीतरी सांगितलं. माझा त्यांना सवाल आहे, राहुल गांधीजी छत्तीसगडच्या निवडणुकीपूर्वी तुम्ही हीच घोषणा त्या ठिकाणी केली होती. आता तिथे सरकार येऊन 4 वर्ष झाली.
अरे 60,000 तर सोडा, साधे 6 रुपये देखील दिले नाही. छत्तीसगडमध्ये मोदीजींचे जे पैसे येतात त्याच्या व्यतिरिक्त एक नवा खडकू देखील तुम्ही त्या ठिकाणी दिला नाही. अरे आमच्या मनोहरभाईंनी तर यापूर्वीच इतक्या योजना सुरू करून टाकल्या. महिलांकरता योजना, विधवांकरता योजना, बुजुर्गांकरता योजना, या ठिकाणी सगळ्यांकरता हेल्थच्या योजना. आणि तुम्ही इथे येऊन खोट्या घोषणा करा. बरं, त्यांना आकडे लक्षात राहत नाही. ते सकाळी गेले ते उत्तराखंडमध्ये आणि उत्तराखंडमध्ये म्हणाले की आमच्या सरकारने सगळीकडे ठरवलं आहे आणि 72 कोटी रुपये आम्ही 72,000 रुपये आम्ही सगळ्यांना देणार आहे. मग गोव्यामध्ये आले, म्हणाले 60,000 रुपये आम्ही देणार आहे. मग अजून तिसरीकडे गेले, अजून काहीतरी वेगळं बोलले. काय बोलतात माहिती आहे? त्यांना माहितीचं आपण निवडून येणारच नाही आहे, काही पूर्ण करायचंच नाही आहे. प्रत्येक उमेदवार आश्वासना खूप दितात पूण ती केन्ना पुराय करिनात. जनतेच्या मताप्रमाण गांवची उदरगत करतलो. तरणाट्यांक नोकऱ्यो, मांद्र्या वाठारांत उदकाची खूब व्हडली अडचण आसा, ती 6 म्हयन्यां पयलीं सोडयतलो अशें मांद्रे मतदारसंघातले अपक्ष उमेदवार सतीश शेटगांवकरान प्रचारा वेळार सांगलां. भुरगेपणाच्या कारकिर्दीन केल्लो आसा त्या प्रमाणे म्हाकाय दिसता की आतां आमी त्याच्या उपरांत झेडपी इलेक्शन जालां. झेडपीक आमी आमची कामां सुरू केल्ली आसात. आमकां ती कामां 3 पंचायती असल्या कारणान आमकां वांटून घालची पडली. म्हणटकूच आमी मोरजेन 2 कामां घेतलेली आसा, टेंडर जाला. आगडल्या चोपड्यान 3 कामां घेतलेली आसा, तो टेंडर जाला. मांद्र्यान 2 कामां घेतलेली आसा, तो टेंडर जाल्लो आसा. आनी तसोच आतां विधानसभेक जर आमकां आमच्या जनतेन निवडून दिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता आमी अख्खे मांद्रे मतदारसंघाचो पूर्णपणे जो आमकां जितके जाय तितको आमी विकास करतले. आमच्या लोकांक जावो तो विकास करतले. आमचे लोक काय सांगतले किंवा आमची जनता काय सांगतली तो विकास आमी करतले. आतां आश्वासन आमचे कॅन्डिडेट आसा ते खूब दितात पूण ते म्हाका दिसना शक्य जालें. पूण जे लोक सांगतले, जी लोकांक गरज आसा, पाणयाची आमची गरज आसा, रस्त्यांची गरज आसा, जो आमच्या गांवांचो विकास करूंक जावो तो आमची जनता सांगतली त्या प्रमाणे आमी तो विकास करतले. जॉब दिता आसतना पयलीं आमी वेचून काडचे पडटले आमकां जे खरेंच आमचे गरीब भुरगे आसा किंवा आमचे खरेंच म्हणजे ज्या भुरग्यां फॅमिलीक गरज आसा त्या भुरग्याच्या जॉबाची, जो आपलो घर चलोवंक शकता तशा लोकांक पयलीं वेचून काडटले. दुसरो पाणयाचो मेजर प्रॉब्लम आसा, पाणयाचो प्रश्न पयलीं आमी सॉल्व करतले. पाणयाचो प्रश्न म्हाका दिसता 6 म्हयन्या भितरूनच सॉल्व करतले. काणकोणांत विकास फकत भाजप पक्ष करपाक शकता अशें भाजपाचो उमेदवार रमेश तवडकरान सांगलें. ताका लोकांचो आनी कार्यकर्त्यांचो बरो प्रतिसाद आसा. 2022च्या वेंचणुकेन भाजप पक्षाक वेंचून हाडून भाजपाचें सरकार सत्तेर येतलें असो विश्वास लोकांचेर आसा अशें रमेश तवडकरान सभे वेळार सांगलें. आज म्हाका दिसता न्ही प्रचाराची धुवा जी आसा न्ही सबंद कार्यकर्त्यांनी उखल्ली आसा. खंय कितें चल्लां तें म्हाकाय खबर ना. शेकड्यांनी तरुण भायर सरले आसा. म्हणजे शेकड्यान म्हाका 400-500 तरुण भायर सरले आसा. म्हणजे अशी स्थिती आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता की तरुणाचो एक विश्वास, हांगा महिला वर्ग आमच्या माता भगिनीचो विश्वास, आमचे प्रौढ जे जाणटे कार्यकर्ते आसात ताजो विश्वास आणि ह्या मतदारसंघामध्ये विकास करपाक शकता जाल्यार रमेश तवडकरच करपाक शकता अशा तरेची भावना या मतदारसंघात निर्माण जाल्ली आसा. त्यामुळे आमची जबाबदारी काणकोणा भाजप मंडळाच्या अध्यक्षपदार विशाल उल्हास देसाय हांची शेनवारा निवड जाली. फाटले 8 दीस उमेदवारांक निवडून हाडपाचें काम विशाल देसाय हाणें खूब बऱ्या तरेन केलां अशें उपस्थित आशिल्ल्या मानेस्तांनी सांगलें. ताच्या सन्माना वेळार हाजीर आशिल्ले प्रभारी गायकवाड, प्रदेश सचिव सर्वानंद भगत, भाजपाचे उमेदवार रमेश तोडकर आनी हेर वांगडी उपस्थित आसले. आम्ही संघटनेक खूप महत्व दितात आणि संघटनेच्या पदाधिकारी एखाद्या आमदाराच्या मंत्र्यापेक्षाही आम्ही मान सन्मान चढ दितात. तो खंय तरी वचचो न्ही, रिस्पेक्टफुल्ली उरचे पण आनी कोणाचे हर्टिंग जावचे न्ही म्हणून न्ही. म्हणून आमी आज निर्णय घेतलेलो आसा की आमचे संघटन फुडें व्हरपा खातीर भारतीय जनता पक्षान विशाल देसायची ताका अनुभव आसा, कारण फाटल्या मंडळान तो जनरल सेक्रेटरी आसलो, काम करतालो. आनी आज हांव पळयता फाटले 8 दीस हांव पळयता हांगा कंटिन्युअस की ताणें इलेक्शनाचे प्रोसेस जे आसा ते 100% उमेदवाराक निवडून हाडपा खातीर आमच्या काम करपाक चालू केल्लें आसा, करताय बी. सिस्टम इतलो संघटनेचोच कार्यकर्तो एक
आमी कितें अशें न्ही जाल्यार आमचे कडेन खूब जे लोक आसा लिडर, आमी लिडर न्ही, भारतीय जनता पक्षांतल्या सकल्ल्यान काम करून वयर आयिल्ल्या कार्यकर्त्यांकूच आमी मानाचें जें स्थान आसा तें दितात. म्हणून ही जबाबदारी आमी विशालाचेर आज सोपयतात. गोंयकार भाजपाच्या सरकाराक विटल्यात असो आरोप मोगो पक्षाचे फुडारी सुदीन ढवळीकर हाणें केला. ह्या सरकारान तरणाट्यां खातीर तशेंच गोंयच्या उदरगती खातीर कांयच केल्लें ना अशें ताणें म्हणलां. जाल्यार तृणमूल काँग्रेसीचें सरकार एक बरें प्रशासन दिवंक शकता अशें तृणमूल काँग्रेसीचे म्हापशेचे उमेदवार तारक आरोलकर हाणें म्हणलां. वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर आयतारा बोडगेश्वर देवाचें दर्शन घेतल्या उपरांत ताणें हें विधान केलां. लोक ह्या सरकाराक विटल्या. ह्या सरकारान ताळ मेळ कांय दवरुना. तुमचे सारखे भुरगे जे आसा तांचे कडच्यान सुद्दां ह्या सरकारांतल्या मंत्र्यांनी पयशे घेतले नोकरे खातीर. हे तांच्याच सरकारांतले आमदार उलयता. वेर इज द क्वेश्चन? महागाई आज गॅस खंय पावला, भाजी खंय पावल्या, तांदूळ खंय पावल्या, गंव खंय पावल्या, साखर खंय पावल्या, हेचो सगळो सारासार विचार आमची गृहिणी बरोबर कुटुंबान करता. टॅक्स मागीर जे आमच्या देशाच्यो संपत्ती विकपाक चालू आहा, गोंयानूय तशेंच चालू आहा, ह्या सरकारानूय तशेंच केल्लेलें आहा. तर हेजेर एकूच उपाय आहा, ह्या सरकाराक घरांत हाडपाचो. ह्या सरकाराक घरांत हाडून मगो आनी TMCचे उमेदवार आहा तांकां निवडून हाडपाचे, जेणे करून एक बरें प्रशासन दिवपाक सगळ्या जनतेने आमकां हातभार लावपाचो हेका, आनी सगळे जे आमचे आसात कॅन्डिडेट तांकां निवडून हाडपाचे. सलीम खान, दीपक बांदेकार आनी हेर 56 युवा शक्तीच्या वांगड्यांनी भाजपान प्रवेश केलो. फाटली कितलीशींच वर्सां जाली फातोड्डा काय उदरगत जाल्ली ना अशें दीपक बांदेकारान सांगलें. फातोड्डेच्या लोकांचे प्रश्न सुटावे जावंक ना. फुडल्या बदला खातीर आनी उरिल्ल्या अर्दवट कामां पुराय करपाची ह्या हावेसान युवा शक्तीच्या वांगड्यांनी भाजपाच्या दामू नायक हाका तेंको दिवपाचें थारायलां. आमचे भुरग्यांक केन्नाच भायर व्हरून उडोवपाना. आमची कितें कामां आसा तो आमची कामां करून दितलो. एक खात्री आसा म्हणून खात्री धरून आमी हे फावटी हेज्या धाकट्याक आसा. फाटली 10 वर्सां आमदार नासतना तेणें कितें आमकां इतलो सपोर्ट केला. तरी आसतना आयज आमकां अशें दिसलें की आमकां फुडें तो आमकां भरपूर सपोर्ट करतलो. एक अशी खात्री धरून ह्या फावटी आमी दामोदर नायकाच्या सपोर्टाक आसा. राष्ट्रंद युवा शक्ती ह्या फावटी एक विश्वास करून दामोदर नायकाचेर BJP पार्टी तो आसा म्हणून कितें हो विश्वास आमी दवरून तेका ह्या फावटी आमी सपोर्ट करतले. अशे भशेन आमी तेका हाडून हाडटले कितें अशी एक आमची खात्री आसा. हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव प्रणिता प्रताप रेडकर तुमचो निरोप घेता. फुडल्या खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.